माय यूट्यूब फॅमिली सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो योगकार म्हज्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमी टायटल आनी थंबनेल पळयलां आसतलें वय आयज हांव तुमकां दाखयतलें सांताचें पुरसांव। हें सांताचें पुरसांव सांत आंद्रोयच्या फिरगोजेंत गोवा वेला हे फिरगोजेंत जाता। हें पुरसांव बरें स्टार्ट जाल्या उपरांत ऑन द 5th मंडे हें पुरसांव जाता। दॅट मिन्स लेंथ स्टार्ट जाल्या उपरांत ऑन द 5th मंडे हें पुरसांव जाता। हें पुरसांव एवरी इयर जाता। सो हांवें म्हटलें आयज पावटी हांव ब्लॉग करून तुमचे कडेन शेअर करतलें। सो हें पुरसांव जायते पयलीं स्टार्ट जालोलें 1617 फ्रांसिस्कन पाद्रींनी हें स्टार्ट केलेलें आनी तेन्ना 65 सेंट्स आहले। आतां 21st सेंच्युरीन 31 सेंट्स आहाय। ह्या पुरसांवाक जायतो लोक येता, जायत्या गांवचो तशेंच दुसऱ्या दुसऱ्या धर्माचो जायतो लोक येता। ती आपल्या आवार्थान मागताय आनी जायते जाणांक तें फावो जाता। एक पिराजिताचें पुरसांव आनीक आयज 7th of April 2025 सो आयज हें पुरसांव आहा आमचे इगोजेन। पयलें मीस जाता आनी आयज हें मीस पुरसांवचें मीस सांताच्या पुरसांवाचें मीस आमचो बिशप सिमांव फेर्नांडीस हें करतलो। त्या उपरांत मागीर पुरसांव जाता, तेजे उपरांत मागीर एक शेरमांव आसता आनी मागीर उमो आमचो 2 दीस आसता। आतां मंडे पुरसांव जाल्यार ट्युजडे आनी वेडनेसडे उमो आसता। हांव जायते सांत आहाय ते न्हेसोवपाक जायतीं जाणां वावुरतात। तेजी तयारी जायती आसता। लायक एश वेडनेसडे जाल्या उपरांत ही तयारी स्टार्ट जाता आनी जायतीं जाणां वावुरताय। आतां तुमचे कडेन हांव थोडें शेअर करतलें तयारी कितें करून जाल्या पळय ती। सगळें शेअर करपाक मेवना, कितें शेअर करपाक मेवता तें तुमचे कडेन हांव शेअर करतलें, तें तुमी पळयात। एक पावट सगळे सांत रेडी जाल्या उपरांत ते इगोजेच्या सायड विंगांतल्यान हाडून मिडल विंगान दवरताय आनी मागीर पाद विगार आनी पादकूर एक ल्हानशी मागण्याची रीत करून ह्या सांतांचेर आशिर्वाद घालता। मागीर पादविगार धूप घालून हे सगळे सांतांक ह्या धुपान तशेंच आजमेत मारून हे सगळे सांत बेंजार करता। सो येस तुम पळयलां आसतलें आमी कितको तयारी केल्या ती। हांवें चड घालूंक ना, थोडे थोडे घायलां। आतां हांव रेडी जालां, आतां वयता मिसाक। आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सोयी सदांकाल आसूं। मीस जाल्या उपरांत पुरसांव सुरू जाता आनी सगल्या सांतांक एक एक करून मोदल्या दारांतल्यान कोफ्रार भाव भयण आहाय न्हू ती हांद मारून पुरसांवान वांटो घेता।
फायनली आमची जाली पुरसांव काबार आनी आतां जाल्यार ओरां 9:45 आनी आतां लोक येयत आहा उम्यांक. आयज आमच्या पुरसांवचो डे 3 आनी आमी हाय पळय वसलाय वसलाय न्हू वॉलंटियरींग करता पळय लेरन चोय रे पळय दुसरो लावी ना आनी उरलेली आमची मातशें भितर हाय. फायनली आतां जालें काबार आनी आतां आमी फ्री जालाय. सो आमची आतां ड्युटी काबार जाल्या पुरसांवाची उम्याची आनी आतां आमी सगळीं वयताय फेरयान आनी आतां टायम जाला 10:20 आनी आतां आमी सगळीं वयताय फेरयान. दाखय रे तांकां मातशें सगळ्यांक आमची व्हडली गोंयची फेरी आतां फेरया वयताय आमी. सो आयज आमच्या पुरसांवाच्या उम्याचो लास्ट डे आनी हे फावटी पुरसांव एकदम बरें जालें. आनीक ह्या पुरसांवा वयर थोडी म्हायती मागीर तुमकां लेरन भावाचो सांगता. सारकें सांगली हे फावटी आमचे पुरसांव चड बरें जालें बरें चल्लें जावं सगळें मन बरो मान मारलो. पूण एक धाकटें आमचें जालें की पावस पडलो देखून आमकां मातशें सांत बेगीन भितर काडचें पडलें. हरशीं सांत आमचे दुसरो शेरमांव चलता तेन्ना भायर आसताय. सो हे फावटी आमी बेगीन भितर आयले एंड वी हॅड टू अरेंज देम बिफोर इटसेल्फ. अशें देवा आर्गां आमची सांत केन्नाच भिजोंक ना जावं तांकां कांय अशी डॅमेज जावं. सो